नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. पावसाळी अधिवेशनाच्या कामकाजा विशीं चर्चा करून ते निश्चित करपा खातीर कामकाज सल्लागार समितीची बसका 7 जुलयाक विधान भवनांत जातली. पावसाळी अधिवेशन 21 जुलय ते 8 ऑगस्ट मेरेन जातले. 15 दीस चलपी अधिवेशना खातीर प्रस्न 28 जून सावन घेवपाक सुरवात जाल्या. 15 जुलय मेरेन अर्ज स्विकारपाची मुजत आसा. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी अधिवेशनाची अधिसुचोवणी जारी केल्या. अधिवेशन 15 दीस चलतलें. कामकाज सल्लागार समितीची बसका 7 जुलयाक जातली अशी माहिती सभापती रमेश तवडकार हांणी दिल्या. अर्थसंकल्पीय अधिवेशन उण्या दिसाचें जाल्लें. पावसाळी अधिवेशन चड दिसांचें जातलें अशें तेन्ना स्पश्ट केल्लें. ते प्रमाण हें अधिवेशन 15 दिसांचें जातलें. अधिवेशन सदचे प्रमाण सकाळीं 11:30 वरांचेर सुरू जातलें. दनपारां 1 ते 2:30 मेरेन जेवणाचो मध्यंतर आसतलो. सोम उपरांत सभाघराचें कामकाज तहकूब जातलें. दर एके आमदाराक तारांकीत प्रस्नांच्यो चडांत चड 3 जाल्यार अतारांकीत प्रस्नांच्यो 15 नोटीसो दिवपाक मेळटल्यो. अधिवेशनाचो कालावधी उणो आसा अशी टिका काँग्रेस तशेंच गोवा फॉरवर्ड पक्षान केला. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांच्या मार्गदर्शना खाला आनी गोंय सरकार आनी गोवा स्टेट प्रॉव्हिडन्स ह्या बिगर सरकारी संघटनेच्या जोड पालवान गरजू मनशाक 2 वेळ जेवण दिवपी राजभवन अन्नधन येवजण काल चालीक लायली. हे शिवाय किडनी डायलिसीस आनी कॅन्सराचे दुयेंतींक मजत म्हण राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांणी दरेकी 25,000 इतकी अर्थीक मजत दिवपी धनादेश दिले. गरजूंक अन्नदान करपी देशांतले गोंय हे पयले राजभवन आसतले अशें ह्या कार्यावळीचे मानाचे सोयरे म्हण गोंयचे आदले सभापती आनी केरळचे सध्याचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी म्हळां. राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हे मनीसपणांतल्यान वेगवेगळे प्रस्न सुटावे करीत आसात. तांचे मदीं समाजाची उदरगत करपाची तळमळ आसा. गोंयचें राजभवन फकत राजभवन न्हय जाल्यार लोकभवन जाला अशें राजेंद्र आर्लेकर हांणी म्हळां. आम्ही समाजात रावतात, आम्ही लोकांमध्ये वावुरतात, लोकांकडे वतात, आम्ही लोकां खातीर कितें करतात काय कितें ह्या प्रश्नाचे उत्तर आमीच दिवपाचें आसता आणि ते उत्तर दिवपाचें काम आयच्या कार्यक्रमान केल्लें आसा, प्रोग्रामान जाल्लें आसा. गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्ले हांचे समाजात घडपी बाबींचेर तशेंच संस्कृताय आनी लोकजिणेचेर खोलायेन अभ्यास करून केल्ले लेख आसात. गोंयच्या बाबतींत तांणी बरयल्लीं पुस्तकां फुडल्या पिळगेक मार्गदर्शन करपाक म्हत्वाची थारतली अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. Great pride and honor to be part of this noble comprehensive initiatives and the launch of the Rajbhavan Annadan scheme and distribution of the financial assistance to the cancer and dialysis patients under the thoughtful humanitarian leadership of our honorable governor Sri P.S. Sridharan Pilleji. म्हाका दिसता खंयच्याच गव्हर्नर हॉजांतल्यान अन्नदान ही स्कीम चलना आसतली. पयलेच फावटी आमच्या हॉनरेबल गव्हर्नर श्री P.S. Sridharan Pilleji हांच्यानी आपल्या स्वताचे रॉयल्टी फंडांतले पयशे जे बुक्सांतल्यान जी रॉयल्टी येता ते स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स ह्या NGO खातीर तेंच्यांनी आपले हे पयशे दिले. त्या बद्दल हांव तांचे गोंय सरकारच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन खूब खूब अभिनंदन. अंदू चिखलकालो महोत्सव 5 ते 7 जुलय ह्या काळात माशेल देवकी कृष्ण देवळा सामकारच्या वाठारांत आयोजीत केला अशें गोंय पर्यटन खात्यान कळीत केला. उमेदीन आनी आध्यात्मीक उमेदीन मनयतात तो चिखलकालो गोंयचे परंपरेंत खोलायेन रुजला. ह्या चिखलकाल्यात जातकात धर्म विसरून सगळे एकचारान वांटो घेतात. चिखलकाल्यातल्यान समाजान इश्टागतीन आनी एकचारान रावपाचो संदेश श्रीकृष्णान आपल्या लिलेंतल्यान परंपरागत रचला अशें आदीपासून चिखलकालो खेळपी थळाव्या जाणटे सांगतात. 5 जुलयच्या शुभमुहूर्ताचेर सुरू जावपी ह्या चिखलकाल्याच्या निमतान गोंय पर्यटन खात्यान गोंयचे पारंपारीक शाकाहारी पदार्थ दाखोवपी रांदपाचे सर्तीचें आयोजन केलां. ताचे उपरांत नाचू किर्तनाचे रंगी हो भक्तीपूर्ण संगीत कार्यक्रम आनी विठ्ठलवारीचें आयोजन चिखलकाल्या दरम्यान सादरीकरण जातलें. गोंय वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण फाटल्या 2 दिसांत राज्यांत खुबशा वाठारांनी हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडला. वादळ वा जोगलांच्या घडणुकांची नोंद ना तशेंच वादळी वाऱ्याची नोंद ना. फुडले 4 ते 5 दीस अशेंच वातावरण आसपाचो अदमास आसा. दोनूय जिल्ल्यांनी हलको ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडटलो असो अदमासूय गोंय वेधशाळेन उक्तायला. आयुष शेट्टीन 2025च्या US ओपन बॅडमिंटन सर्तींत जैत मेळून इतिहास घडयलो. ह्या हंगामांत बॅडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन BWF वर्ल्ड टूर फस्तादपण मेळोवपी तो पयलो भारतीय खेळगडो थारला. निमण्या फळयेंत आयुषान कॅनडाच्या ब्रायन यांग हाका 21-18, 21-13 अशें हारयलें. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.